प्रॉब्लेम कितें जाला? आमगे पयशे हे बंद जालो, चॅक बंद जालो. कित्याक लागून पयशे दिता तुमी? कोणा दिल्ले? ते एजंटा दिल्ले. कोण एजंट? एजंट कोण? संपक मनोज कुमार. ओके. हय, तेका दिल्ले. कित्याक लागून दिल्ले? भायर धाडपा लागून, चेड्या दिल्ले, चेड्या भायर धाडपा लागून. तुगे चेडे? आमगे चेड्या. मागीर तेणी धाडना? तेणी धाडना, मागीर तेणी पासपोर्ट रिटर्न घेयली आनी मागीर पयशे व्हरपाक तेका यो म्हणपा लागलो, आज दिता फाल्यां दिता करून तेका आतां 6 म्हयने काडले. हम लोग दुबई जाने के लिए सिक्योरिटी जमा कराए, बोले 35 दिन में हम तुमको दुबई भेजेंगे. 5 लोग हम लोग गांव से ही इनके अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र किए. बाद में ज़्यादा दिन हो गया, कम से कम 4 महीना हो गया. 4 महीने के बाद हम लोग वेट किए, नहीं आया वीज़ा. फिर बोले कि हमारा पैसा वापस कर दीजिए मनोज जी से. फिर पैसा वो वापस नहीं किए. आज कल, कल देंगे, आज देंगे, परसों देंगे. फिर हमको वो चेक दिए, ऐसा चेक, वो चेक पूरा बाउंस है. उसके बाद से मैं 2018 में मार्च में जमा किया था. आज 10 महीना हो गया हमको. जो कि मैं कितनी बार इनसे बोला पैसे के लिए, बोलते हैं आज कल, आज कल, बस यही करते हैं और कुछ नहीं. सांगलेलें कितें म्हणून हांगा आमी करया म्हणून कितें आतां तेका धरया म्हणून, धरया म्हणून. आतां टायम आतां एक एकटे वयता आसा. तो कॉन्स्टेबल म्हणून गेला आपूण ना, आतां एक एकटे वयता आसा. आतां तो फोंड्या आसा. हो आतां येवन आमी करया म्हणटा, फाल्यां करया म्हणटा. कितें आतां फाल्यां म्हणल्यार आतां तेजे गांवा वयतलो न्हू. हांगा आसतना तेका धरपा जाल ना. आमकां करून दिना.